बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव समोग आणि पवित्रत्मे सो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमच्याही सोबे असो. मगचनु पासकंकळाच्या तिसऱ्या आयतारा एक कुटुंब जाऊन सोम्याच्या जेवणाक संगता मेळ्ळ्या. आईची देवस्तुती बियान खंगाल जाताना आमच्या बावर्ताच्या दोळ्यांक सोम्या जेजूक वळखूंक आनी ताका साक्ष दिवंक उलो दिता. जशें एमोसाच्या वाटेर जेजू दोगां शिसांक भेटता आनी तांचो बावर्त घट करता, आमी बावर्ती काळजान आनी मनान जेजूक साक्षी जावन जियोंक जाय आसची कृपा हे आमी सच्या बलिदानान आमी मागून घेवया. भाव भयणीन पुनर्जिवंत क्रिस्त आमच्या संगात आसा. आमच्या संगात तो पैन आरंभ करता, पैना वेळार आसा आनी पैनाच्या अखेरी की तो आसा. पण आमकां ताची वळख कळटा गे, ताची वळख धरूंक आमी सक्तावं गे. आमच्या संवसारी संगती राटावळी मध्ये आमी बुडोवन वचून ताची वळख धरूंक आमी सुकोन पडिल्ल्या खातीर ताचे बक्षणे मागया. पेल्याचे बक्षणे मागया. एमिसाचे बलिदान भेटोवंक आयती जाऊया. हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणी नो जगणे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट धरून आनी बरें सडोवन आमी जायती पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोर अपराध. ह्या बसत भगवान सदां समकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं अधिकारांत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. If you're still Ishwar, if you're still Allah.
प्रार्थुया। देवांच्या प्रीतीचा बापा, तुझ्या पुता कसनतलेल्या शेळीच्या मौलिक रक्तान आमका पातकांदली सडवंक आणि त्याच्या पुनर्जीवनपणान आमका तुझी भुरगीं करूंक जाणवायेन आनी मोगान तूं वेतार आयले। तो आमचो पुनर्जिवंत जाल्लो सडवणदार अजून आमचे मदें जियेता आनी वाटेर आमचो विश्वासी संगाती जावन तुज्या जाणवायेच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हणून दिनवासी काळजान आमी वळखून घेता। ताच्या उतराक आज चीत देऊन खाण देऊंक आणि त्या उतरा प्रमाणे त्याच्या संगाता भावार्थन आणि विश्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी। आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्त सवरवई तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जी येता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वाचप। पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू इकराजाना सांगत उबो रावलो आणि व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो। जुदेव भावानो आणि जेरुसलमाच्या निवासानो म्हाका आयका आणि हांव आतां सांगता त्या उतराक चीत दिया। इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतराक कान दिया। नजरेताच्या जेजूक देवान पसंद कन तुमचे मदें धाडलो मनीस हाका रुजवास जावन देवान मारिफात तुमचे मुखार केल्लीं ती असर्या विचित्र कार्यां आनी कुना तुमी जाणान। देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्या वेळार तुमी ताका आनबावर्त्या करना कुरसायलो आनी जीवशी मारलो। पूण देवान ताका मोर्नाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला कित्याक मोर्नान ताका आपले मुठी भितर धन्न दवरूंक शकले ना। ताचे विशयन उलोवन दावीद म्हणटा सोम्यांक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदीन हालसो ना। ह्या पासून म्हज्या काळीज संतोसला आनी म्हजी जीप उल्लासान गायता आनी म्हजी कुवडी बरोशान जियेतली कित्याक तूं म्हजो आत्मो पातळान सांडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी चक्राक कुसोंक सोडचो न्हय। जिविताचो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका ददोशी करतलोय। भावानो आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशयन इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगेन। तो मोर पावलो आनी ताका निकेपिलो ताचो फोंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा। तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक परमान केल्ली बसोवणी तो जाणा आसलो आनी ताका पातळान सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडायत देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केल्लें। यास्स जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेज स्या सताचो साक्ष्यो अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबातस बसायलो पयत आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात। देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार। सर्वेस पोरा जिविताची वाट आमका दाखय। सर्वेस पोरा जिविताची वाट आमका दाखय। सांबाण दर तूं म्हाका देवा मोच्या कित्याक तुजेर हांव पात येता। सर्वेश्वरा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात। म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा। सर्वेश्वरा जिविताची वाट
माका भूसंग तेल्या सर्वेश्वराक हांव दीन वाचता रातीचे फर्यान मुझे अंतस्करण माका ती उगडा साक हाडता सर्वेश्वराक सदांस मुझ्या दोळ्या मुखार हांव दवरता तो जर मुझे उजेशी आसा तर हांव खेदिन्स हाल सोना जिविताची वाट आमका दाखय देखून मुझे खाडीज उल्लासता मुझो आत्मो दादोस कायेन उमाळता मुझी कूड लेगून सोवस कायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पाताळान सांडसो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसुडाय देखूंक दिवसो नाय सर्वेश्वरा जिविताची वाट आमका दाखय सर्वेश्वरा जिविताची वाट आमका दाखय सांत पेद्रोच्या पहिल्या पत्रांतले वाचा भावा भयणीनो तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून उलोक करतात तशें जाल्यार ह्या परकी गांवान तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतेन मांडून हाडा तुमच्या पर्व जातावन देवून आयल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणान अशें सोडयल्ले रुपयान वा बंगारान वा नासतल्या मालान न्हय बगार आई बावीने आनी कथावीन शेडयेच्या म्हणजे क्रिस्तच्या आमोलीक रक्तान संवसाराचे स्थापने आदींस देवान तांकां विसलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासून ताका उगडापो केलो ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुमी सत्मानूंक पावल्यात अशें तुमचो बावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला देवाचें उतर हें उबी रव्या सोम्या जेजू पवित्र पुस्तक आमकां विवारून सांग तूं आमच्या लागीं उलयतना आमची काळजां पेटो शिंक आलेलुया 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 सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूं तुमचेय सोवें आसूं सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसूम्या उंडो मोडटना शिशांनी जेजूची ओळख धरली जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुजलेमांत रावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एमाऊस नांवाच्या हळ्ळेक पयण करून वेताले घडिल्ल्या सोर संगती विशांत ते एकामेकाक उलयत आसले अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना तांचे दोळे बांदले बरी जाले
जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावली. तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमांत आयले यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडिल्लो संगती तूं नेणाय वे? जेजून विचारलें, कसलो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशांतलो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बरीच प्रवादी आसलो. आमचे प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मोर्नाचें फर्मान दिवच्याक धरून दिलो आनी ताका कुसायलो. पूण इज्रायल प्रजेक सोडून हाडतलो तो होस म्हूण आमी भरवसो नासले. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडून आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. तो उजवाडच्या आदीं समाज सचींक गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटी आयल्यो. आनी आपणाक देवदूत दिश्टीक पडले, आपणाक देवदूत दिश्टीक पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगले म्हणालो. देखून आमचे पैकी थोडे समाज सचींक गेले आनी स्त्रियांनी सांगले बरीच तांकां मेळ्ळे, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत्मंतूंक कितले पाटीन तुमी क्रिस्तान आपले महिमेंत रिक्षा आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसलें न्हय वे? उपरांत मोयजेतान सुरू कर न सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पौच पुस्तकी आपणा विशयांत बरयलां तें तांणी तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका ताणें परातून म्हळें, आमचे संगता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे संगता रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांचे संगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेद्वां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी ताणीं ताची वळख धरली. पूण तो तांचे दोळे मुकलो नपैंच जालो. तवळ एकामेकाक ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवनासतना आनी पौच पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेट्टाले न्हय वे? तेच घडये उठोवन ते जेरुजलेमाक पाटींग गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सवें हेर सांगाता जमो जाले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोच जिवन जाला, सिमांक तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडतना आपले ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत ताणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो, मोगाच्या भुरग्यांनो, सबार भुरगीं आसात रजे सवेळ. क्रिस्माच्या एक वेळार ह्या फाटल्या 2 म्हयन्यांनी आमच्या सबार फिरगजींनी एक नाटक खेळोवन दाखयला. त्या नाटकाचें नांव एम्माऊस. सगळ्यांक कळीत आसा आज उडास काडटा आमी. फकत कुतुहला खातीर तुमचे पैकी कितले जाणांनी तो नाटक पळयल्या? थंयच ल्हान सुवात रुकला पळय, मस्त जाणां आसात. पळयनातल्यांनी कांय पता करूं ना, भिये नाकात. म्हाका हो नाटक हांवें पळयला. हो नाटक पळोवन भायर येतना एक स्त्री म्हाका म्हणाली, एम्माऊस म्हणलें नांव आयकून बायबलांतलो कांय नाटक जावं पुरो म्हणून गेल्ली हांव. त्या नाटकांत जेजूय ना, आपसली ना, कोणी ना.
बारी निराशा जाल्ली ती. तुमचे पैकी जे कोण वो नाटक पळयला तांचे लागी एक सवाल विचारता हूँ. जाप दिवची नका, जाप आमी सोदया. एम्माऊस नाटकांत बायबल असो एम्माऊस असलो गे अची जाप आमी सोदून काढया. तुमका एक लहानशें गणीत हांव सांगता, चारित्रीक गणीत. एक भोव फामाद बरयणार आसा, तो हिटलराच्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत कसतालो आनी थंय जावन कसोगी भायर आयिल्लो. त्या बरयणाऱ्याचें नांव जावन आसा विक्टर फ्रँकल. विक्टर फ्रँकल आपल्या बुकार एक गणीत बरयता. एक दीस राती ताका ताच्या फोनाक कोणेंगी फोन केले आनी राती कोणाचें फोन जावंक पुरो कोण ना म्हणून हाणें फोन उखल्लें आनी विचारलें कोण तूं. त्या कुशी तावन एक स्त्री उलोवन आसली. तिचो ताळो आयकतना भोव बेजारायेन दुकान देदेसपरपणान आसले बरी आसली आनी तिणें निट्ट ह्या विक्टर फ्रँकलाडे सांगलें, हांव जिणयेंत सलवल्या, आज राती हांव जिवघात करता, आज राती हांव जिवघात करता म्हणाली ती ह्या मनशा लागीं, विक्टर फ्रँकला लागीं. विक्टर फ्रँकल तो एक मनोशास्त्रज्ञ जावन आसलो. तिच्या लागीं विचारलें, कित्याक तूं जिवघात करताय, कितें कारण, कितें जालें, तूं खंयसर आसाय, तूं कितें करताय, तुजें कुटुंब खंय आसा, सबार सवालां विचारलीं आनी त्या स्त्रियेन जापी देवन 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 साबार वेळ पाशार जालो. विक्टर फ्रँकलान त्या स्त्रिये लागीं जिवघात करनाका म्हूण साबार पोटी सांगलें, जाल्यार ती आयकूंक ना. तुवें कितें सांगल्यार, आज राती हांव जिवघात करतांस. विक्टर फ्रँकल म्हणटा लगभग 2-3 वरां त्या फोनार तिचे लागीं तो उलयलो आनी मोद्यान राती उपरांत फोन दवरलें. आनी विक्टर फ्रँकलान चिंतलें, ह्या राती ह्या स्त्रियेन जिवघात केला, तिका वांचोवंक म्हज्यान कांयच करूंक जावंक ना. एका हप्त्या उपरांत ताका सोदून एक स्त्री आयली, वळख नातली स्त्री. कोण तूं, विक्टर फ्रँकल विचारतना, तुका मोद्यान राती फोन केल्ली स्त्री हांवसो. त्या राती हांवें जिवघात करीचे म्हणून हांवें सगळो निर्धार केल्लो, पूण तुजे लागीं उलयल्या उपरांत हांवें तो निर्धार कॅन्सल केलो. आनी कित्याक कॅन्सल केलो, तुवें सांगल्ल्या बुधवारेक हांवें कॅन्सल केल्लो न्ही, तुवें उलयलोय म्हणल्या खातीर हांवें कॅन्सल केलो न्ही जिवघात करचो. हांवें चिंतलें, ह्या संवसारांत म्हाका कोणी ना म्हणून असल्या परिस्थितींत मोद्यान रातीक एक मनीस म्हजे लागीं 3 घंटे उलोवंक तयार आसा जाल्यार जिवघात करचे सारके न्ही. मोद्यान रातीर एक वळख नातलो मनीस म्हजे लागीं 3 वरां उलोवंक तयार आसा जाल्यार जिवघात करचे तसले कांयच जावंक ना. कोणी ना म्हण हांवें चिंतचें बेश्टें. भाव भयणीनो, एम्माऊस नाटकांत आनी हांवें आत्तां सांगल्ल्या काणये ती काणी न्ही गणीत विक्टर फ्रँकलाच्या बरपांनी आसा. हातूंत बायबलांतलें एम्माऊस आसा गी 100% आसा. तर एम्माऊस म्हळ्यार अर्थ कितें? एम्माऊस एकच शब्द न्ही, वो सांगता येता एम्माऊस अनभोगो, एम्माऊस एक्सपिरियन्स. हातूंत 3 संगती आसात, ह्यो 3 संगती हांव इंग्लिशान सांगता, उपरांत तुमकां कोंकणीन सांगता. पयले संगत हार्ट ब्रेकिंग, दुसरी संगत हार्ट सर्चिंग, तिसरी संगत हार्ट वॉर्मिंग. हार्ट ब्रेकिंग कितें म्हणून आमकां कळीत आसा, तरणाट्या कडेन चलये कडेन सगळ्या कळटा, कोणेंय मोग केल्लो चेडो सोडून गेलो जाल्यार, चेडूं सोडून गेलें जाल्यार हार्ट ब्रेक, भोव निराशी जावचें, जिणयेंत देदेसपर जावचें,
जीव सुनाका म्हणून चिंचे जीव घात करूंक आशा येवची निराशा हे सर्व हार्ट ब्रेकिंग ते दोग आपसल एम मावसाक चलोवन वेताना तांची परिस्थिती तित जावन आसली आमचो मुखेली आमचो इज्रायलाचो सुडवणदार म्हण आमी लेखिल्ले ताका आमचे सक्कड समर्पिल्ले ताका आमी ताचेर आमी संपूर्ण पातयेल्ले हांव पूण तो मरोन 3 दीस जाले कांय खबर ना खंय गेलो म्हूण खबर ना आमकां तांचे काळीज सगळें मोडुल्ले तांकां निराशा जाल्ली निराशा इतली जाल्ली की लागीं लागीं जीव घाताच्या त्या हंताक ते पावल्ले जिणेंत कांयच ना आमी पातयेल्ले चिंतिल्ले बरवसले सगळें अपयश जालें हार्ट ब्रेकिंग आसले त्या हंतार ते आसले भाव विनो त्या हंतार आसतना जेजू तांचे मदे येता तांणी जेजूक आपोवन हाडले न्ही जेजू तांच्या सांग पंगडांत सर्वता दोग जण अशे निराशेन चलोवन येताना जेजू तांचे मदे येता आनी तांचे हार्ट सर्चिंग आरंभ जाता जिणेचो अर्थ कितें ते कोणाचेर पातयेल्ले बायबलाचो अर्थ कितें देवाचे उतराचो अर्थ कितें परमेश्वराचो अर्थ कितें तो मेला या आमचे खातीर मरण पावला कुर्सार मेला असो अर्थ कितें सगळें हार्ट सर्चिंग बायबल या पवित्र पुस्तकाचें उतार देवाचें उतार जेजून तांकां विवरून सांगलें हार्ट सर्चिंग विक्टर फ्रँकलान 3 वरां केल्लें तितलेंच हार्ट सर्चिंग हे जिवीत कशें जियेवचे गरज आसा निराशा जावची गरज कित्याक ना कित्याक आमी निराशी निराशपणान बुडोवंक नजो कित्याक आमी जीव घाता म्हणसर पावोवंक नजो कित्याक आमी ह्या संवसारांत आमची कोणूच ना म्हूण चिंतूंक नजो हे 3 वरांचे हार्ट सर्चिंग विक्टर फ्रँकलान केल्ले जेजू आनी दोग आपस्तल तांचे मदें सरले भाव भयणीनो तिसरो हंत हार्ट वॉर्मिंग संतोश पावचे खुश पावचे या आनंद जावचे या दादोस जावचे जेजून हे पुरा सांगल्या उपरांत जेजू तांचे सांगता येता आनी तांचे सांगता उंडो मोडता ताची वळख धरतात आपणें कांयच उगडावंक ना सकळी हांगासर आसा 3 दीस मरण पावल्लो फोंडांत उरोवंक ना तो जिवंत आसा असलो नवो भरवसो ह्या आपस्तलांक आयलो हार्ट वॉर्मिंग घडी जावन आसा आनी ती घडी ह्या विक्टर फ्रँकलाच्या ह्या घडितांत त्या स्त्री एक मेळ्ळो तो भरवसो एक मनीस म्हाका वळख नातुल्लो अपरिचीत परकी मनीस म्हजे लागीं मोद्यान राती 3 घंटे उलोवंक तयार आसा तर हो संवसार जियेवंक जगतो जागो हांवें निराशी जावं नजो भाव भयणीनो हार्ट ब्रेकिंग हार्ट सर्चिंग अँड हार्ट वॉर्मिंग हे 3 घडितां तुमी एम मावसो नाटकाक एक घडी चिंतून पळया एक स्त्री जीव घात करूंक वेता तिका एकलो बचाव करना पण हाडता 2 घंटे या 1.5 घंटे तांचे मदें संभाशण चलता हार्ट सर्चिंग निमाणें ती जिवघात करचे प्लॅन कॅन्सल करता आनी उपरांत सांगाता उंडो मोडतात आनी तांकां कळटा हो बचाव केल्लो व्यक्ती त्या स्त्रियेचो बापय म्हणून ही जावन आसली एम मावसाची काणी तर बायबलाचो एम मावस खंडीत त्या नाटक एम मावसा भितर आसलो बायबलांतलो एम मावस हे एक पैण वो एक अनभोग भाव भयणीनो तर वो अनभोग फकत 2000 वर्सां आदलो गी वो अनभोग हरी एका दिसाचो हरी एका घडयेचो म्हज्या आनी तुमच्या जिवीत आसो केदळां आमी निराशेंत आसा हांव केदळां आमी दुखांत आसा हांव केदळां आमकां संवसारच नाका म्हूण भोगता केदळां आमकां आमची मोग करतली कोणी ना म्हूण भोगता त्या वेळार हार्ट ब्रेकिंग वेळार जेजू तो जावन आमच्या जिणेंत येता आमच्या जिणे भितर रिगो न्हू आमचे सोल सर्चिंग करता सोल सर्चिंग करूंक कितें गरज आसा वडिलांची बुदबाळ गरज आसा बुदवंतांची शिकोवण गरज आसा पवित्र पुस्तकाचें वाचप गरज आसा आमकां समजोवंक आसा म्हज्या जिविताचो शेवट कितें हांव कित्याक ह्या संवसारांत आसा कित्याक देवान म्हाका रचलां कित्याक म्हाका ह्या कुटुंबांत हाडून दवरलां कित्याक म्हाका ह्या फिरगजेन दवरलां
मुझो उद्देश कि सगले सोल सर्चिंग शेवट मेलटा हावे आनीकी बयान जिये क्या जिजू मुझे संगता हरिये गड़ी आसा देव हमें संगता आसा ताणे आमकां सोडून घालूंक ना तो नाश जावंक ना तीन दीस तो फणांत आसलो आनी उपरांत तो जिवंत जाला आनी सदां काळ आसतलो 33 वर्सां तो फकत आसलो गलिलियांत नजरेतांत पूण ताच्या उपरांत जिवंत जाल्या उपरांत तो सगळ्या संवसारार आसा खंय हांव चिंत्ता खंय ताचे लागीं मागतां खंय तो आसा म्हणून हांव बरवस्ता आनी पाती येता थंयसर तो हांगासर थंय आसा ह्या मंदिरांत आसा ह्या इगर्जेंत आसा आमच्या घरांत आसा म्हज्या दुस्मानां थंय आसा म्हज्या सयऱ्या थंय आसा म्हज्या सगळ्या गांवांत आसा कोण म्हाका द्वेषिता ताचे थंय तो आसा भाव भयणीनो हार्ट वॉर्मिंग घडी देव आमकां सगळें बरें करता तर भाव भयणीनो ही एम्माऊस घडी आमच्या जिणेंत साबार पोटी आयल्या परत्यान येवन दी आमी निराशपणान आसतना दुखान आसतना एम्माऊस घडी जिजूक आमचे भितर घेवया सोमया काळोख जालो आमचे संगता राव तूं त्या दोगां आपोस्तलांनी सांगलें जिजूक स्वागत करची गरज आसा आमचे मदें आपोवची गरज आसा आमी आमच्याच प्रोग्रामांत बिजी आसल्यार जिजू येवन आमकां डिस्टर्ब करचो ना आमकां ताका स्वागत दिजे ताका आमचे संगता रावूंक करीजे आमचे संगता सोल सर्चिंग या हार्ट सर्चिंग करूंक आमकां अवकाश दिजे त्या मुखांतर आमचें हार्ट वॉर्मिंग जातलें तर भाव भयणीनो ह्या पासकांच्या काळार आमकां हरी एकल्याक एम्माऊस अनुभव जावं दी ह्या मुखांतर जिजू आमचे थंय आसा सदां काळ आसा म्हणलो आमकां अनुभव जावं दी ह्या मुखांतर आमचें जिवीत आनी इल्लेशें बरें जावं दी उभे रावून आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करिया सत्मंता देवा पदार बापा सर्गानी प्रथमेच्या रसनारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्यास पुत्राक आमच्या सुम्या जो पोई तत्यावर गर्भी संभवलो आमका मरी येता जल्मालो पोंस पिला ताका ताणे कस असले ताका कुर्सा जडलो तो मेलो आणि ताका आणि की पिलो तो मेले मध्ये देवलो दिसा दिसा मेल्यातलो परतून जीवन झालो सर्गा सदलो सर पदविदा देव बापाच्या उजव्या कुसला तेना जीवन मेल्यातलो सुमंता पोई तत्या कोणी भविष्य सभे भक्त सो एकदा पदकांचे मुखने कोडीचे जीवन पण सचे जीवित आमीन भाव भयणीनो जिवंत जिजू आमचे मदें आसा ताका वळखुची तसली दिश्ट आमचे लागीं आसजे आनी ह्या मुखांतर आमी एम्माऊस अनुभोगांत मुखार सरून सदां काळ तो आमच्या जिवीताचो समी म्हण वळखून घेवंक आनी प्रयत्न करया आनी आमचे मदें आसल्या समया लागीं आमच्यो सर्व गरजो आमी सांगया मोगळा बापा आमच्या पाप साहेबान सर बिस्पांनी याजकांनी आनी धर्मिकांनी तुझ्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपली भावार्थी जिणी जिवाळ दवर आनी एक क्रिस्त जशें वावरूंक तांकां प्रेरीत कर म्हण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक सर सरकारी आनी राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणे आपले परचे खातीर वावरून सोम्याच्या उतरा बराबर चलोवन सोमेस्तांक शांती समृद्धी हाडूंक तांणी पेसाडेशें कर म्हूण मागता हांव आमचे फिरगजेंत भावार्थ जिवाळ दवरचें मणियारपण चलोवच्या फिरगज यासक सर गुरकर आनी गोवळीक मंडळीच्या आयोगाच्या संघ संस्थाच्या सन्यांनी आनी सर सेवेच्या मनोभावाच्या व्यक्तींनी फिरगजे खातीर दिवची ती सेवा सदांच आस्त्या तोंड्यान आनी उक्त्या मनान करीशें तुज्या कृपेचें बेसांव दी म्हूण मागता हांव कुटुंबाचे उदरगते खातीर आमचे फिरगजेचे साबार सांदे वर्गांवांत वावरून आसात तांणी तांच्या भावार्थान तीर रावाशें कर आनी शेतां भाटांनी न्हंय दर्यांनी ऑफिसांनी इस्कॉलांनी आनी कारखान्यांनी वावर करच्या आमच्या फिरगजेच्या सर कामेल्यांक तांच्या कामांत तृप्ती समाधान आनी संतोश लाभय म्हण मागता हांव आमच्या फिरगजेच्या सर युवाजनांनी आनी भुरग्यांनी भावार्थान जियोन जेजू बराबर चलोवन जेजू घरांत थंय पळोवंक तांचे दोळे उगड म्हण मागता हांव ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भावर हे हजर जाल्ले आमी सर्वांनी पुनर्जिवन जाल्लो जेजू सदांच आमचे बराबर चलता म्हणल्या बरवशान आमच्या जिवितांत एकामेकाच्या गरजांनी पावोवन सेवेच्या मनोभावान वावर करूंक
कृपा लाभ मागता हूँ। सर्गिंचा भोदयाळ बापा आमची तुडी मागणी तुझे मुखार दवरल्यान आमच्या काळ जमनांनी जायती आसात तीं समजून घे आनी आमचे गरजेचे कितें फावो कर म्हण मागता हांव त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्या मारी फात आमीन। म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्प द्वेदा देव बापाक मानता तसलय जावं दी म्हण मागात भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताक तुवें कुरसार मारूंक दिलोई पण मरणाच्या घासान ताका सांडूंक नाय आमचे खातीर ताका पुनर्जिवंत केलोय आनी आतां ताची महिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय उपकारी मनांनी कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांचे घटायेन आमचे जिणये चिंगडी तांबा वर्त्याचे नवे नदरेन पळोवंक आनी हर दिसाची आमची वाट नवे उमेदीन चलोवंक मई पासान आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वरातय उभारता सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दीन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली तीस ती दुलभ निरपराधी शेळी संवसाराची पाप काडता ती आपण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार
बापा करस तुम पवित्रतन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दाडून देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समया जेजो क्रिस्तची कोडो आणि रगत आपले इस्कुशेन क स्मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वसून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कोडो तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान इसासणी कराराचे रगत पातकांचे मुकसण मेळच्याक तुमचे बसोत आणि समेस मनशां बसो ते वारवतले हे म्हज्या आवडासा करा भावत सो गट पर सोम्या जेसु आमी हो ओ न गाता कितने बाटी तो वैभव एस आमी तुझे बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपिणी उडास करताव आणि हो जिवीत सोंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका आदीन बसताव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेले आम्हा समय सांग पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पूर्व सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पीटर पॉल आमच्या गोडी बापा आणि सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकोदकर तांकां आणि तुजे इश्ट कथे मेल्या समेस्तान तुजे परचडीत मुखा मोड पळोवंक पावो कर आम्हा समेस्तांची दाय कर पण आम्ही मागता ह्या दैवीक विचारेतेर मेळिल्ल्या हर एक भुरग्यांक तुज्या मोगान बर तेजे स समस्य परिहार कर आणि चडान चड मपान शांती समाधानान बरोवंक तांकां जाय जाले सर कृपेची देणी तूं दी ओंकार मरे देवाचे मये संगती भगवंत ताणे तुका मान वल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर आसीस संभ्रांती संपाद्रप्यो समांतर्यान संकारा बराबर सष्टाचे सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमगा आमकां भावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन आम
आमच्या सर्गींच्या मोगाळ बापा लागी मोगान आणि बवार्तान आम्ही मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज आमका घेऊ तुझी खुशी सरकारचा तुझी संसारा सावा ओम सोदी स्पोर्टोग्रास आज आमका दी आणि आम्ही आमचे सुखेल्या बक्षिता तुझे आमचे पत्का भगोस आणि आमका ताळणे पडू देऊ नका पण वाईटांतले आमका निवार सर्वेश्वर आसर वाईटांतले आमका निवार दया करून या जिवितान सबस कायम का निसर्गींचे भाग आणि आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तचे आणि भरोशानत्र एकतल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पदकांतले सुटय आणि सर आकांतांतले वाटय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या भविश्यभिच्या बावड ताचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याचे शांती समाधान सदांकाल तुमचे सोबे आसो भाऊ भयणीनो एकामेकाक शांती दिया तुम्ही जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपोवणेला बोलले आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तुमचे बिचारे उंचे म्हाका पावना तुझ्या उतरांस म्हाका मेळटली
आसो जागृत आसो दुनिया राखो नाम सो बापा तुझा भुग्यार तुझे दयाल दिष्ट घल पासकचा संभ्रमान तुका सासनीक मोगाचा गुटा वरवी तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें तर पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणाक आमच्या कुडी सहित जेजू बराबर आमकां महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्प द्वेदार दे बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन ओ सुनयात क्रिस्त जे शांतीन तुमका धरता आलेलुया आलेलुया देवाचे वडुकार हालेलुया हालेलुया भोव दयाळ बापा आम्ही तुका अर्घां दिता तुवें आमकां रचलाय तुमी तूं आमकां पोसताय आनी सांबाळताय ह्या पासकांच्या वेळार तुज्या जिवंत पुताक आमचो संगाती जावन दिलाय तो हर एक घडी आमचे संगत आसा आमकां सांबाळता आनी चलयता आयच्या दिसा आमी उनियाळ करूंक हांगासर जमल्या वचता मिसाचें बलिदान भेटयलें आसता हांगासर तयार आमच्या खातीर तयार केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेवण स्विकार करून आमी कुडीन वाडटना तेच बरी आमी आत्मीक रितीन वाडून ह्यास आमी जेवण जेवन संतुश्ट जाल्ले बरी तेंच जेवण खाण गरजेवंतांक बुकेल्ल्यांक तानिल्ल्यांक फावो करूंक आमच्या तांकी भुरतें प्रयत्न करूंक तूं आमकां आदार दी हें प्रार्थना आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन Yeah.
सुतो सर्वज्ञान काकुळती चे रूपे देवा दाडलाले वाटे देणे जेसुतो सर्वज्ञान काकुळती चे रूपे तुझे तांबळता मग बक्षाणे आमेन।